अविश्वास सराव सरपंचाचेर दाखल केल्लो त्या संदर्भात कितें जालें? आयज जो अविश्वास ठराव आलेलो तो आयज मातशे मेंबराच्या वतीन पास केल्लो आसा. सो कशें कितें फुडें तुमचें कशें कितें स्ट्रॅटेजी कशी कितें? ग्रामपंचायत आसतली लोकल मेंबर आसता ते ऑर्डिनरी आसता आनी ते मेंबर कोणाक सपोर्ट करता सरपंच. आयज आमच्या मदीं आयज आमी अविश्वास हाडलेलो आसा तो पासूय केल्लो आसा. सो डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खुबशीं कामां आतां अटकळून उरिल्लीं आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें पावल उखलतले तुमी आतां सद्या? डेव्हलपमेंटाच्या हेजे जाल्यार कामां पूर्ण भरलेलीं आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचो हांगा सरकार आसा आनी तेज्या मदतीन आमी सगळीं कामां करतली. आनी स्पेशली नवी इमारत जावपाची आसा त्या दृश्टिकोनान कितें विचार तुमचो? ते कांय प्रॉब्लेम ना, ते जाता. सो आनी कितें डिटेलान कांय सांगूंक सोदना? तुजें कार्य कशें जातलें त्या संदर्भान कांय उलयना? आमी लोकांक घेवन सगळ्या पंचायत घेवन आमच्या गांवचो डेव्हलपमेंट करता. व्हिडिओच्या ऑफिसांतल्यान कोण आयिल्लो? ऑफिसान साकून बाब सोमनाथ तारी येयल्लो आसलो आनी रिजर्वेशनाकूच आनी एकटो विरोध आलेलो तो गोकुळदास कुडाळकर. सो एकंदरीत कसो पास जाला तो? पंचायत कितल्या मंडळाची? पंचायत कितले सदस्य टोटल? पंचायत सदस्य 9 5 जाणां